सगळ्यांक येवकार दिता आजचे प्रेस कॉन्फरन्स. तुम्ही सगळे हांगा आयल्याबद्दल तुमचे आभार. सो गुड आफ्टरनून अँड वेलकम टू प्रेस कॉन्फरन्स बाय गोवा चेस असोसिएशन. ह्या 2 दीस पयलीं आमच्या गोंय राज्यांत एक व्हडलो हिस्टॉरीक मुवमेंट म्हणजे आमची फिडे वर्ल्ड कप 2025 जाली. आमच्या खातीर ती एक गर्वाची गोष्ट आशिल्ली. कित्याक गोंयांत आनी इंडियेन 2023 सालान 2003 साला नंतर पहिली फावट जाली. 23 वर्सां नंतर गोंयांत ही स्पर्धा जाल्ली आनी 82 कंट्रीसून आमकां 206 प्लेयर इंटरनॅशनल प्लेयर येयल्ले, रिनॉन प्लेयर सगळे जगानसून. आनी एक आमच्या खातीर एक व्हडली परवणी आशिल्ली गोंया खातीर. हो टुर्नामेंट करपा खातीर आमकां आमचे गोंय सरकार आनी मुखेल करून आमचे मनादीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान खूब सपोर्ट केल्लो. तेजे विजना खातीर ही टुर्नामेंट गोंयांत येवपाक पावली. तेज्याच बरोबर आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तळवडकर, तेंचो आमकां आदार खूब आशिल्लो, तेंचे गायडन्स आशिल्ले. आमचो चीफ सेक्रेटरी, तेंचो खूब आमकां मोलादीक सपोर्ट मेळ्ळो. प्लस आमचो स्पोर्ट्स सेक्रेटरी, तेंचो सपोर्ट आनी आमचो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर, SAGचो डायरेक्टर आमचो डॉक्टर अजय गावडे, हेजो खूब आमकां साथ मेळ्ळी आनी तेंच्यांनी खूब परिश्रम घेतले. सांगपाचें म्हटलें, जेन्ना ऑल इंडिया चेस फेडरेशना कडेन हे टुर्नामेंटा खातीर मागणी जाली तेन्ना तेंच्यांनी गोंय स्टेट एका एक लोकेशन वायज किंवा आमच्या लॉजिस्टीक वायज तेंच्यांनी सिलेक्ट केलो आनी ते आमचे कडेन आयले आनी हो टुर्नामेंट गोंयांत करता म्हणून सांगले. आमी तांकां सांगलें आमी सगळे जाण तें काम करपाक तयार आसा. आनी गोंय सरकारा कडेन जेन्ना तेंच्यांनी विचारलें तेन्ना डॉक्टर सावंत आमचे मुख्यमंत्रीन सांगलें की येस, वी आर डुईंग इट. आनी त्या प्रमाणे हो टुर्नामेंट गोंयांत आयलो. गोंयांत आयल्या बरोबर टुर्नामेंटा खातीर आमी सगळे आमची कमिटी, गोवा चेस एसोसिएशन कमिटी कामाक लागली. आमी वेन्यू फायनल करपाक पावले. सगळे कडेन वेन्यू फायनल केलो. आमच्या डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्सा कडेन आमी फाटीक लागून तेंच्या बरोबर काम करून टुर्नामेंट सक्सेसफूल करपाक पळयलें आनी तेंचो आमकां खूब सपोर्ट मेळ्ळो. सांगपाचें म्हटल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंताचें विजन की गोंय राज्य हे फक्त टुरिस्टां खातीर न्ही तर स्पोर्ट्सा खातीर सुद्दां स्पोर्ट्स हब तयार जावचो म्हणून ताणें एक पावल घेता स्पोर्ट्साच्या इव्हेंटा खातीर. आनी तितून ही आमची फिडे वर्ल्ड कप 2025 गोंयांत बऱ्यापैकी साकार जाली. आमचो प्रेजिडेंट AICFचो नितीन नारन, हेणें खूब फुडाकार घेवन हो टुर्नामेंट कंप्लीट जावपाक, बऱ्या भशेन कंप्लीट करपा खातीर तो वारंवार हांगा गोंयांत येतालो, आमच्या बरोबर मिटिंगे येतालो आनी गव्हर्मेंटा बरोबर मिटींग घेवन हो बऱ्यापैकी फ्लॉवलेस कसो हो टुर्नामेंट सक्सेसफुली आमी कंप्लीट करपाक पावले. आनी आमकां प्रावड दिसता की वी कूड होस्ट 206 players from 82 countries and there was no complaint from any of the players particularly. तांकां वेन्यू आमचो आवडलो, तांकां आमचो प्लेईंग कंडिशन आवडले. सांगपाचें म्हणल्यार आमचो तांकां गोंय राज्य एक टुरिस्टीक स्पॉट खरो तांकां सगळ्यांक आवडलो तो. आनी त्या कारणान हो टुर्नामेंट सामको सक्सेसफुली आमी करपाक पावले. आतां आमचो हो जो मोमेंटम आसा चॅसाचो, चॅस फिल्डान जो आमच्या सरकारान फुडें घेतलो पावल घातला, तो आमी आतां फुडें व्हरपाचें आतां आमची जबाबदारी आहा. आनी त्या जबाबदारीक आमी पार पडटले. कारण आमचें एक विजन म्हणजे जशें सरकाराचें विजन आहा की चॅस इन एवरी स्कूल, हो प्रोग्राम जो आसा तो आमी फुडें व्हरपाक आमी तयार आसा. आतां पर्यंत आमचो चॅस इन स्कूल प्रोग्राम आसा गोंय राज्यभर. आमी 12 तालुक्यांत चडशीं स्कुलां 2 स्कुलां आयडेंटिफाय केल्या आनी 2 स्कुलांची आयडेंटिफाय केले तितून आमी आठवड्यांसून एक क्लास घेता म्हणजे एका स्कुलान. सो आमी अशें पळयलां की 3रे आनी 4थी स्टँडर्ड त्या स्कुलांसून आमी भुरगे चूज करता आनी तितून आमी आमचे कोच धाडून तांकां कोचिंग दिता. सो चॅस इन स्कूल हो प्रोग्राम आसा तो बऱ्यांतलो बरो फुडें वतलो ही आमी आशा धरता. आनी आतां जो गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसतलो आमकां त्या हितून तो आनी चड फुडें वतलो ही आशा धरता. प्लस आमी चॅस फुडें व्हरपाक आतां आमचो
आमी आतां रेटेड टुर्नामेंट अशी इतक्या वर्सां करतालेच. आतां आमचें आसा, ह्या वर्सा आमचो प्लॅन आसा, फुडल्या वर्साचो प्लॅनिंग आसा. प्लस आमी आमच्या भुरग्यांक स्टुडंट्स आमचे चॅस प्लेयर्स आसा तेंच्या खातीर आमी कोचिंग कॅम्प्स घेता आनी हांवें फुडें घेतले. प्लस आमचो जो भुरगीं जी फायनान्शियली जेंकां हें आसा तेका आमचो प्रेसिडेंट नितीन नारंग हेच्या तर्फे म्हणजे कॉर्पोरेट लेवला तर्फे तो स्पॉन्सरशीप करता. तितून आमचो chess is school program is already we have started and it is undergoing for last one and a half year. So we have identified some schools. We have identified third and fourth standard and we are giving some coaching to that classes. We want to have competition among those players so that they can go forward. Now we are, as a side activities also, we had some interaction with the FIDE officials and at Sakling with around 500 to 600 students combined and came under Ravindra Bhavan, and we did it successfully, and FIDE found that it was one of the best side events of any of the tournament worldwide. Okay. And we are already started stipend from AISF. We are performing at the nationals. They are getting stipends. Like under 7 now, Ivan Talis is there, so we will be getting stipend from the AISF. How much? Around 20,000 per month. Okay. And for now, Ethan is getting around 3,20,000 per year. Okay. And Prayang is getting 2,40,000 per year. Okay. So it is a sizable amount, but it will go up because chess is a very costly affair for coaching. So it will go up, and we'll see to that corporate houses from Goa also support that, because already some of the players from our Goa state is already financed by Dempo group of company Gino. So we hope that it will go further. Plus government will also finance. Today also we got a very good news that Prayang Gaokar won silver medal at Asian Youth at Bangkok. Rapid and standard. Yeah. Okay. Yeah. So that is good news all around for the chess at present, and I hope it will go, and this momentum will be there for further years. सर तुम्ही तालुका वायज 2 स्कूल सिलेक्ट करता म्हणटा न्हू ट्रेन करपाक लागून क्रायटेरिया कितें आसा तुमी जे स्कूल सिलेक्ट करता ते तालुकाचे कोण आसा न्हू, फॉर एक्झाम्पल आता तिसवाडी तालुका, they will choose that schools and they will tell us these are schools are taken up. And accordingly we will depute our coaches, or taluka level can hire coaches and give, and we are paying to them. So त्यांच्या कडच्यान सजेशन येतल्यान तुम्ही हे करता. Okay. Actually now this year we have got many more opportunities now, because we have got a 45 lakhs sumar amka chess development fund म्हणून आमी दवरला 40 lakhs for the next 5 years. So that money also, part of it will be used for chess in schools, and we now only 2 schools are coming from each talukas. That is basically like a pilot project. So now these next 2 years we are going to widen this project with more coaching facilities, and Chief Minister has assured us that we can even make it every school chess in Goa. But thing is, we have got some restrictions, like we have to develop our coaching. We cannot just do it overnight. So we are going in the process of developing our coaching, like train the coaches program we are trying to do. So we have already done arbiters coaching last 2 years, senior national arbiter and then FIDE arbiter. So we have developed around 20-25 arbiters now in Goa, which were not there before. Then now this coaching program also we are going to develop, and next 2 years we will try to widen this. Now even yesterday I got a phone call from some sponsors in some villages. Because of this, all these programs, they are also coming forward. They are ready to take one Madheda village, some 7 schools. They are ready to coach, means provide funds. So this money we can use for that. Secondly, as President has said, there is one more very important aspect. Goa Chess Association is going to give some amount like 2 lakhs to the grandmasters, and international masters also we are giving 1 lakh amount. That is already been declared, but we are waiting for certain funds we have to receive from Sports Authority of Goa.
So this money also will come in, and we are going to. So this money also the children are finding it difficult, to go to foreign countries and all that. That also they can utilize for that. Then, as the President has said, one more important aspect, like he said in Sakre, we had this pilot, program with the children. It was very, very successful because Grandmaster Abhijit Kumte, he had a blindfold with the students. So they were very happy because they gave the results and he declared in friends of Chief Minister. And Ivan Telis, gold medalist, also was there. So he was also giving some answers, our own gold medalist, under 7 national gold medalist. So these are the things which are happening. सर आमच्या गोंयच्यान जे प्रेजेंट केल्ले रिप्रेझेंट फिडेन तांकां आतां नेक्स्ट खंय रिप्रेझेंट करतले कितें अपडेट आहा ताजेर ना कशें आसता हे चडशे ग्रँडमास्टरचे प्लेयर्स असतात ते ऑल ओवर वर्ल्ड खेळटा समटायम्स दे आर ऑन इन्विटेशन समटायम्स दे गो अँड तेंचो प्रोग्राम ते कॅलेंडर तेंचो फिक्स आसता आतां चडशे आमचे प्लेयर आतां एक बरी न्यूज म्हणजे इवानो फुर्तादो जे गॅप घेतिल्लो शी हॅज स्टार्टेड प्लेइंग अँड शी ट्रॅवल टू स्पेन आमच्या 4-5 प्लेयर आतां स्पेनाक खेळपाक गेले गोंयचे आणि अँड आय एम नितीश पेलुकर इज ऑन द वर्ड्स ऑफ बिकमिंग GM नेक्स्ट GM ताका फक्त एक नॉम उरला मागता देवा कडेन जावचो आणि गोंयचो मंदार लाड इज ऑलमोस्ट ऑन द पॉइंट ऑफ बिकमिंग IM. So there are become to almost 4 years crossed, and he requires I think 1 or 2 norms for becoming IM. So वो चेस टुर्नामेंट जावन फायदो म्हणजे कसो जाला की गोंयचे जशे स्पॉन्सर येतले तशे तशे गोंयचे भुरगे वयर सरतले आनी गोंयचे भुरग्यान आतां जो इंट्रस्ट दाखयला आतां पर्यंत आमचे कडेन तशे रजिस्टर प्लेयर खूब आसा आनी चडशे खूब रेटेड प्लेयर जाल्ले हो मोमेंटान फुडें वचत जाल्यार आमकां आमचे आनी भुरगे GM IM आनी ताचे फुडें मागीर अशे वर्ल्ड टुर्नामेंटाक खेळपाक मेळटले अशें आशा बाळगता हो जो स्पॉन्सर्स केला गोवोरमेंटान हो टुर्नामेंट त्याच्यामुळे आनी लोकांक आनी आमच्या भुरग्यांक उर्बा मेळटली आनी बरे बरे भुरगे फुडें सरतले आनी चॅस म्हणटा ते गोंयचें नांव सबंद देशभर आनी वर्ल्ड वायड जातलें अशें हांव आशा बाळगता आनी ही जी तुमी जी मिडिया कवरेज दिल्या सगळ्या पेपरांनी आनी आमच्या हेजेर इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हॅज ऑल्सो गिवन द बूस्ट टू ऑल द प्लेयर्स आनी आमकां सुद्दां एज अ ऑर्गनायझर आमकां सुद्दां एक अशी हें जालें उर्बा आयल्या की आमी आनी हेज्या पेक्षा बरें काम करतले आनी बरें टुर्नामेंट जातलें अशें आमी मागता फायनान्शियली हेल्प जाल्लो आसा कॉर्पोरेट लेवलानसून तितून ताका टॅक्निकली म्हणजे तेजी कोचिंग ट्रॅवलिंग आनी जो कितें एक्सपेन्सीस आसा तो बंद जाता प्लस आमचे गोंयचे प्लेयर बडींग प्लेयर इतन नोवाज प्रयांक गांवकार हांकां ऑलरेडी क्वॉर्टरली स्टायपेंडाक मेळटा ASF म्हणजे डायरेक्टली ASF न्हू फ्रॉम गव्हर्मेंट लेवल कॉर्पोरेट लेवल आनी तेज्या खातीर आमच्या प्रेजिडेंटान खूब एफर्ट घेतलेले आहा प्लस आतां अंदू आमचो इवान तेलीस आहा ताका मेळटले कित्याक तो न्हू अंडर-7 नॅशनल चॅम्पियन जाल्लो हेज्या खातीर आमी म्हणजे आमचे एज अ गोवा चॅस एसोसिएशन जाता इतके आमी AICFच्या बरोबर काम करपाक म्हणजे तेंच्या फाटल्यान लागून हे जे बरी बरी उपक्रम आहा ते गोंयांत हाडूंक सोदता प्लस गव्हर्मेंट आमकां बरो सपोर्ट दिता आनी गव्हर्मेंट ह्यान फुडें सपोर्ट दितलो कित्याक डॉक्टर सावंतान आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां की चॅस आमकां फुडें व्हरपाक जाय सगळे स्पोर्ट्स आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी त्या हेज्या प्रमाणे आमी काम करतले अशें आमी हें करता आतां जो टुर्नामेंट जालो तितून एक सांगपाची अभिमत म्हणजे गोश्ट म्हणजे कशी आशिल्ली की जे आर्बिटर आशिल्ले त्या सिलेक्टेड आर्बिटर आशिल्ले आनी त्या सिलेक्शन करता आसतना आमचे 2 आर्बिटर त्या टुर्नामेंटाक आशिल्ले एक अरविंद महमद आनी आशिश केळी त्या हितून फक्त 3 जाणां इंडियन आर्बिटर आशिल्ले एक आमचो स्वप्नील एसिस्टंट आर्बिटर डेप्युटी चीफ आर्बिटर आनी आमचे 2 गोंयचे आशिल्ले हे एक्चुअली प्रावड मुवमेंट फॉर गोवा कित्याक ह्यान पयलीं फिडेचे टुर्नामेंट इंटरनॅशनल जाता केन्नाच चडशें रिप्रेझेंटेशन मेळना आनी हे आमकां गोंयाक ताजो एक लाभ मेळ्ळो प्लस आमचो गोंयचो भुरगो लियोन मेंटन्सा फिडे वर्ल्ड कपान खेळ्ळो हो आमकां एक सगळ्यान व्हडली एक उपलब्धी कित्याक नॉर्मली मेळना वायल्ड कार्ड एंट्री मेळ्ळी गोंयान जालें म्हणून ताका तो चान्स मेळ्ळो
तेज्या खातीर आमी फिडेचे तशेंच आमचे ASFचे हे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आमचो गोंयचो प्लेयर येद्या व्हडल्या हेजेर खेळ्ळो. सो आनी कितें विचारता तांकां कितें विचारता